देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयत आसा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयत आसा सुखी भूय उदकाक रावता Despori mozo otmo Tanela duka dewa Mochi kure duku oteka Deva mocha deva Tuci wat poloy dasa Deva mocha dewa Tuci wat poloy dasa बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावनी भयणीनो आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनीचे मीस offered by Nadira and Milburn Fernandez on the occasion of the baptism of their daughter Nicolette. So also it's a birthday of Flima Sudan. We pray for her that the Lord Devantache आपला आशीर्वाद घालूं, and also for her husband Brian and her daughters Kizan and Kim and their family, and Suzanne also. We pray that the Lord bless them. देवान तांचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं. तेच भाशेन मागता आमी रेदिमा वाज हिच्या पासो the Lord bless her, always keep her under his love, care and protection. Misant also we pray for the souls of John Menezes first death anniversary. देवा लागीं मागुया ताची सगळीं पातकां धुवन ताका सुर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन आत्म्या पासत मागुया डायगो डिक्रूज आनीक देविदास देसाई देवान तांच्याय आत्म्याची काकलूत करूं आनी तांकां सुर्गीचें सूख फावो जावं. तेच भाशेन तियोदो मिरा वेगस तिच्याय आत्म्या पासत आमी मिसांत आमी मागता. मोगाल भावनी भयणीनो ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दोग दवरून मोडया. हांव पातकी सोर पददार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करून प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. मोहिमेवंत देवा सोर पदवीदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कोर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान वांटून दिला ते प्रमाणे आमच्या मदल्या जण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो ऊंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैद्यांक व्हेले, ताणें मनशांक देणी दिली. तर तो ऊंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो पृथ्वीच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू भरूंक
सगल्या स्वर्गा वयर चडलो तो दुसरो न्हंय बगोर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हे तांचे सेवे उद्देशी भोक्त सोंपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थांत आनी देवाच्या पुताचे वळखींत एक जातोल्यांव आनी क्रिस्ताचे बर्तेन संपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्यांव. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावची ना आनी फोटकेरी मनशाचे नाडबुदीचे शिकवणेचे वाऱ्यान हालची दवरची ना, पूण स्वता प्रमाणे आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचे सारकें घेयसर सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतोल्यांव. ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपआपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटून दवरतात आनी अशें एक सांदो आपआपल्या शेवटा प्रमाणे आपआपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची घोटाय वाडयता. हे परी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजाल्या तुज्या दारवाट्याचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. मजबूत एकेच बांडावलीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुलां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां तीं. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वखाणूक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सदरो दाविदाच्या घराण्याच्यो सदरो. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर म्हणटा पातक्यांचें मरण म्हाका नाका, बगोर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. थोड्या गालिलेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बोलयांचे रोगोत एक केले. ते विशीं थंय आसलोल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परतीपळ दिवन ताणें म्हणलें, अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगल्या हेरा गालिलेकारां परस हे गालिल्याच्या मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता होय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यांत. सिलोमाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेली ती जेरुसल्यांत रावतल्या हेरां सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसली अशें तुमकां दिसता होय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यांत. आनी ताणें ही वपार सांगली. कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मोळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतोल्याक म्हणलें, पळय, आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळ्ळो ना. म्हणटूच तें कातरून उडय. बेश्टीच कित्याक स्वात आडायता? पूण ताणें अशी जाप दिली, दुनिया ताच्या
मुंडाक आलें काडून ताका हांव सारें घालीसोर हेंय वरोस तें आसूं दी. घोडेक ताका फळ जायत नातोर मागीर काथोर. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनू, जायते पावटी आमकां संवय आसा कोणाक कितें एक्सिडेंट जालो वा कोण बरो ना, कोणाक कॅन्सर जाला, कोणाक कितें दुयेंस जाला, आमी सदांच कितें करता, बोटां दाखयता दुसऱ्यांक. देवान ताका कास लायली, देवान ताका हें केलें, तें पातकाक एक लागून हें जालें तें जालें, आमी बोटां दाखयतात. जेजूचें उतर आयज आमकां स्पश्ट सांगता, जेन्ना ह्या पिलातान हे गालिलेकारांक मारून उडयली, हेरांक दिसलें की देवान तांकां खास लायली. म्हूण जेजू म्हणटा ना, तुमी तुमचें जिवीत बदलात. ट्रान्सफॉर्म युअर लायव्स, ट्रान्सफॉर्म युअर लायव्स. मोगल भावनी भयणीनू, केन्नाच आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखोवंक शिरी पडना. इट कॅन हॅपन, द सेम थिंग कॅन हॅपन टू मी. कोण बरो ना, कोणाक कितें जाला, प्रे फॉर देम, प्रे फॉर देम. तुजो दुस्मान लेगून जावं, द वन whom you don't talk to, your neighbor, whoever, pray for them, pray for them. जायते फावटी हांव म्हणटा लोकांक, कोण येता कोणाचेर राग धरून आहा, कोण आमकां बरी करिना, आय से प्रे फॉर देम, माग तांचे बसा. ते म्हणटा वय फादर मागता, कितें मागता, हां तेंचे बरें जावं, कितें नॉट जस्ट बरें जावं, दॅट गॉड ब्लेस देम, दॅट गॉड गिव्स देम गूड हेल्थ. अशें मागूंक जाय, अशें मागूंक जाय. देवान तांकां भोगसूं, देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. कोण बरी ना तांकां बेसांव दिवं. लॉर्ड ब्लेसेस देम. दिस इज वॉट वी नीड टू प्रे. हाचे पयले वाचपांत आमकां भाग्यवन पावलो आमकां सांगता, सॉरी, बिफोर गोईंग टू दॅट, कंटिन्युएशन जेजू वपार सांगता आपल्या शिसांक. कोण एकटो दादलो म्हणटा अंजिराचें झाड लायलोलें, फळां सोदूंक येता, 3 वर्सां ताका फळां मेळूंक ना, कांयच मेळूंक ना. आनी शेवटाक सांगता त्या म्हणटा, गार्डनराक सांगता कातरून उडय. तरी आसतना हो गार्डनर म्हणटा, मातसो आनी 1 वरस पळया, हांव सारें घालता. लेट अस सी. माय डियर फ्रेंड्स, गॉड गिव्स अस, एवरी वन ऑफ अस, अ चान्स. आमचें जिवीत फळादीक जिवीत जावंक जाय. कितें जावन आसा ही फळां? आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्मा मेळलेलो आसा. At baptism we have received the Spirit, we grow in the Spirit. पवित्र आत्मा जावन आसा हे सारें. The Holy Spirit is that manure for our lives. आनी फळां आमची दिसती पडूंक जाय. आमची आमकां देणी दिल्या देवान, द स्पिरिट, द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट, ही जावन आसा आमचें सारें. These are the manure for ourselves. ते उजार करूंक जाय आमी आमची ही देणी देवान दिल्यान ती पवित्र आत्म्याची देणी, आनी आमचें जिवीत एक फळादीक जावंक जाय. जेजू आमकां सांगता जोवाच्या शुभ वर्तमानांत 15-20 वर 16वी वडी 16 to 18 हांगासर म्हणटा तो, आय चोज यू टू बेर फ्रूट, फ्रूट इन अबंडन्स. कितें ही फळां? बरेपण, बरेपण, गुडनेस. दिस इज वॉट गॉड वॉन्ट्स, दिस इज वॉट जीसस वॉन्ट्स. आनी तेच पासून ती देणी आमकां दिला. हाचे पयले वाचपांत आमकां भाग्यवन पावलू सांगता कित्या पासत हे देणी दिला? टू बिल्ड द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. जेजूची कूड बांदून हाडूंक. कितें जावन आसा जेजूची कूड? तूं आनी हांव. You and me are that body of Christ. The church is the body of Christ. Church म्हणल्यार कितें? पवित्र सभा. पवित्र सभा म्हणल्यार तूं आनी हांव. To build us up together. Together. मोगाल भावनी भयणीनो, देवाचें उतर घेवया आमच्या काळजांत आनी बरेपणाचें जिवीत, वायट कितें आहा तें पयस करुया. आमचें जिवीत बदलून मोगाचें, एकवटाचें आनी कितें म्हणटात तें देवाच्या कृपेचे जावंक दी. Let us be filled, grace filled people, grace filled people.
बापाक मानना गुण गुण बायलो जाय काळजाची कोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रिती मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी मोगाल भावनी भयणीनो हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुझ्या मुखार आम्ही भक्तीपोणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुझ्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पडवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर्फ काळेन सोर्फताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रचले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या सोंतां भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोवन उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पुर्जुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार बारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोर म्हणटा आनी सर्व काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर्व पदवीदार बापा, सोर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना काल सांगता बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावरताचेर लिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बरे करून मोगान कुशालकायेन एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या स्वर्गीच्या जेवणांत पोत्तून पोत्तून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी स्वर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळ्ळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आदाराचे
माये तुगे माये मोगाळे पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं सांडू नाका गे मरणाच्या वेळार पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं सांडू नाका गे मरणाच्या वेळार आदाराचे माये